Kavir, Mushamutlo, Ortea deha, Nivololo, Vito Sotaya Nikamso, no man, no man, no man, Diumun Yara, Voi ho, moi ma vortea deva navan, am shemukar, am shanavan, deva mukar, ubaram shak sodatoya, no man, no man, no man, Diumun Yara, voi vov, moi ma vortea deva. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्मेची नावी Amen. आमच्या सुमया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. ह्या गवळीक वर्सा आमचो विशय जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय. जेजूच्या सोर प्रवेशा समयार जेजून म्हणलें, सगळ्या जुदेयांत आनी सामारियांत आनी संवसाराच्या शिमापर्यंत तुमी म्हजे गोवाय जातल्यात. जेजूच्या शिसा उपरांत जायत्यांनी फुडारीपण घेतलें आनी ते जेजूचे नीज गोवाय जाले. आयज आमी महा 2 प्रांतांत देव आपोण्याचो आयतार समोरमता. आयचो विशय म्हळ्यार आपल्या दाकाच्या मोळ्यांत काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. आमच्या कुटुंबांतल्यान देव आपोवणी उत्पन्न जावं सगल्यांक आमकां आयज उलो जावन आसा. हें घडटलें जाल्यार आमचें कुटूंब मोगाचे, एकवटाचे, मागण्याचे जावची गरज. हेंच मोतीन धरून आमचें कुटूंब हे वेदीचेर उबारून पवित्र मिसान खालतिकायेन बापा लागीं मागुया. तशें परी आमच्या बाबान आतां सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. आयज आमच्या 2 प्रांतांत आमी देव आपोवण्याचो आयतार मनयता, वोकेशन संडे. जायत्या भासांची आपोवणी आसात, पूण कितें भाशेन आयज आमी पाद्रीपणाक आनी मोठवाशी जिविताक ह्या आपोवण्याचेर आमी लक्ष घालता. जशें परी हें खरें उतर देव आपोवणें आमकां उगडास कोत्ता की आपोवणें जावन आसा देवाचें. जशें परी जेरेमेस प्रवादी पुस्तकान आमकां मेवता, कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस घाल्लो, राष्ट्रां खातीर प्रवादी जावंक हांवें तुका विसून काडला. म्हणटच हें आपोवणें देवाचें देणें जावन आसा. तें आमी ओळखून घेवन आयच्या मिसान खेरीत भाशेन देव आपोवणे खातीर आमी मागुया. आमचें कुटूंब देव आपोवण्यांनी सुकोड जावं, आमचे पवित्र सभेक आमकां बरें शिगूण आनी भाग्यवंत पाद्री आनी माद्री फावो जावंक खेरीत भाशेन ह्या मिसान मागुया. तेच परी आमच्या गांवचे जायते पुद्दो कुटुंबांनी आपल्या पुद्दुवांक पवित्र सभेच्या वावराक भेटयल्यात. जावं पाद्री कशे, जावं माद्री कशे, जावं आमचो आर्किदियोसेसीचो आसबीज आमच्याच गांवचो. तांचे देण्या खातीर देवाक आमी आर्गां दितना तांचेर आनी समेस्त याज्ञिकांचेर, मोठवाच्यांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक तांच्या वावरा वरवीं भावार्थाची परगडणी ओदीक नेटान जावंक तांच्या वावरा वरवीं जेजूक ते गोवाय दिवंक पावंक ह्या मिसान खतखत्यान देवा लागीं आमी मागुया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसली जावंक पयली सुवातेर आमी सगळीं पातकी म्हूण वळखून आमच्या पातकांची दूख धरून खालतिकायेन देवा लागीं बोगसणें मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर्वविदार देवा आनी तुमकां बाबा पडिनो म्हजे खातीर आमच्या
म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पविता देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. Somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, Krista kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor, somia kakut kor. Moi mandeva un sorgiani santitatia ista sonsari sorvespora deva sorgicharaya sorpodveda deva deva papa ami tuka nomos kakotau ami tuka dimbastau Tuja torvoi bova pasor, ami tuka vakantau. Moi mandeva un sorgiani santitatia ista sonsari. Somia Jesu Christa, Papa Shaila Scuda, Somia Deva, Deva Cishiri, Tu Sonsarace, Pakatai, Amchi Kaklut Kor, Tumba Chahus Berg Posler, Amche Magne Aikunge, Moi mandeva un sorgiani santitatia ista sonsari, chi da povidat mea sanati, deva papaci moi mi Jesu Christa, eklos tu povit, eklos tu isor, eklos tu por me sor, moi mandeva un sorgiani santitatia ista sonsari. Amen. प्रार्थया सर्वेस्परा तुझे पोरजे गवळी दिवन तुझ्या भुरग्यांची तूं जतन कोत्ताय. तुझे पवित्र सभेचेर तुजो भक्तीचो आनी गोठायेचो आत्मो धाड. तुजे वेदीचेर तुजो सेवा धर्म चलोवंक आनी उर्बेन आनी लिंटुवायेन शिव वर्तमान पुरगटूंक फावो तसले मुणयारी उपजय. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या ससनांक. आमेन. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप.
सोर्वेस्पोर मेळटा तेन्ना ताका सोदून काड. तो लागीं आसा तेन्ना ताका उलो मार. खोट्या मनशान आपली वाट सांडची आनी वायट मनशान आपली चिंतना सोडची. ताणें सोरेस्पराशीन परतून येवचें आनी तो ताची दया करतलो. ताणें आमच्या देवाशी येवचें कित्याक तो ताका भरपूर भोगसणें दितलो. कित्याक म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय आनी म्हज्यो वाटो तुमच्यो वाटो न्हय म्हणटा सोर्वेस्पोर. जितलें मळब पृथ्वे परस उंच आसा तितल्यो म्हज्यो वाटो तुमच्या वाटां परस आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना परस उंच आसा. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोदकार. आमचो जबाब जातलो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. परतून म्हणुया. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. दिसान दीस तुका दिनवासता आनी थांबनासतना तुज्या नांवाची स्तुती करता. सोर्वेस्पोर कितलो थोर आनी वंदिवंत. ताचे थोरायेचो थाव घेवंक नजो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोर कितलो कोणवाळो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोटकोन चोडटा तसलो न्हय. तो एकदम मोगाळ. सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर कितलो बरो. सगळें आपणा रोचनाक कितल्या माये मोगाचो. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. सोर्वेस्पोराच्यो वाटो सगळेच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगळ्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सोर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. जबाब. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सोर्वेस्पोर सोदां लागींच आसा. भाग्यवंत पावलून फिलिपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयण्यांनो, हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगळ्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत महिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हळ्यार क्रिस्त आनी मरण म्हळ्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें विचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनाय वाटांनी हांव अडोन वेतां. एके वाटेन बेगीन हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. कितेंय जावं जेजूच्या शुभ वर्तमाना प्रमाणें जियेतात. देवाचें उतोरें. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. तुज्या पुताचीं उतरां आयकूंक आमची काळजां उगड सोर्वेस्परा. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. Soy Sorvespora, soy Sorvespora, soy, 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 soy. सोर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक ही वोपार सांगली. सर्गेचें राज अशें
एक भाटकार फांत्यार उठून आपल्या दाकांच्या मोळ्यान काम करूंक मानाय आपोवंक भायर सरलो. दिसवड्याक एक दिनार फारीक करूंक बावरड्यांक लागीं कबलात करून ताणें तांकां आपल्या मोड्यान धाडले. सुमार 9 वाजता भायर सरून तिंट्यार बेकार आसलेल्या हेरांक ताणें देखले आनी म्हणलें, तुमी म्हज्या मोड्यांत वचात आनी हांव तुमकां फावो तें दितां. आनी ते गेले. परतून 12 आनी 3 वाजता भायर सरून ताणें तशेंच केलें. सुमार 5 वाजता तो आनीक एक पावट भायर सरलो आनी दुसरे बेश्टे उबे आसुल्ले ताका मेळ्ळे आनी ताणें तांकां म्हणलें, तुमी आख्खो दीस हांगासर कित्याक बेकार रावल्यात? तांणी जबाब दिलो, आमकां कोणेच वावराक लावंक ना देखून. ताणें तांकां सांगलें, तुमी सगळे म्हज्या मोड्यांत वचात. सांजे भाटकारान आपल्या मुद्दमांक म्हणलें, वावरड्यांक आपय आनी निमाण्या थावन सुरू करून पयल्यांक पर्यंत दिसबडो दी. सुमार 5 वाजता कामाक लागलोले ते आयले आनी जण एकल्याक 3 रुपये मेळ्ळे. पयले आयलोले ते लागीं सरून आपणाक अदीक मेळटले म्हूण समजले, पूण तांकांय जण एकल्याक 1 दिनार मेळ्ळो. तांणी तो घेतलो खरो, पूण ते भाटकाराचेर गुणगुणून म्हणूंक लागले, ह्या निमाण्यांनी 1 तास भर काम केलां, तरी आख्ख्या दिसाचो भार आनी उणेत घेतलोले आमकां आनी तांकां तुवें एकेच तरेन लेखले. पूण तांतल्या एकल्याक जबाब दिवन ताणें सांगलें, इश्टा, हांवें तुका उणीत करूंक ना, तर 1 दिनार घेवंक तुवें म्हजे कडेन कबलात केली नाय? तुजें तें घे आनी वच. तुका दिलां तशें ह्या निमाण्याकूय दिवंक म्हाका खुशी. तर म्हाका जाय तशें म्हज्यान करूं नजो? वो हांव बरो म्हूण तुजो दोळो फुटलो? तेच परी निमाणी ती पयलीं जातलीं आनी पयलीं ती निमाणी जातलीं. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान हे वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रितीच्या बाबा भगिनीनो, आयज आमच्या 2 प्रांतांत आमी देव आपोवण्याचो आयतार मनयता, वोकेशन संडे. कितें भाशेन आयज जशें हांव सुरवातीच्या उतरांनी तुमकां उगडास कोत्तालो, आयज आमी पाद्रीपणाक आनी मोडपाच्या जिविताक ह्या आपोवण्याचेर आमी लक्ष घालता. दर एका पाद्रीच्या व मोडपाच्या जिविताच्या आपोवण्या फाटल्यान एक कथा आसता. देर इज अ स्टोरी बिहायंड एवरी वोकेशन टू द प्रिस्टहूड एंड रिलिजियस लायफ. मोगाचे बाबडीनो, आयज तुमचे मुखार थोड्योच चिंतना पयली सुवातेर म्हज्याच आपोवण्या विशीं हांव दवरूंक सोदतां. हांव ल्हान आसलो, सुमार 12 वर्सांचो आसलो तेन्ना हांव सालगांव पिलेंचे धाकटे सेमिनारीन भितर सरलो. पुणे सेमिनारीन केन्ना तरी हांव पावल घालतलो म्हूण ल्हान आसतना हांवें केन्ना पासून चिंतूंक ना. जेन्ना सुमार 8 वर्सां हांव म्हज्या घरांत सालिगांव आसलेल्या लुड्स कॉवेंतान प्रायमरी शिकप करतालो. 8 वर्सां ते वाटेन हांव चलून वेतालो. सेमिनारीचे सायडीच्यान वाटेंतल्यान हांव वेतालो. सेमिनारीचे जायते फावटी नदर घालतालो. पूण केन्नाच हांवें चिंतूंक ना एक दीस हें सेमिनार म्हजें दुसरें घर जातलें म्हणून. पूण ल्हान आसतनाच जावन बाबडीनो, एके भाशेन आमकां भक्ती भावार्थान मागण्याच्या वातावरणान आमच्या आवय बापायन म्हज्या कुटुंबान आमकां वयर काडली. आमची आवय बापूय खरेंच साद्या भावार्थाची आसली, सिंपल फेथ. भक्ती भावार्थान ताणें आमकां वाडयली. मागण्याचें वातावरण आमच्या कुटुंबान आसलें. केन्नाच तेच आयमोरी आमच्या कुटुंबान आमी चुकोवंक नासली. हे भाशेन आमच्या कुटुंबान असलें वातावरण, देव आपोवण्याचें बी किल्लोचें वातावरण थंयसर निर्माण जाल्लें. तेच परी हांव ल्हानूच आसतना इगोर्जेन जायतो मिसळ आसलो. जावं वेदी सेवक कसो, जावं आमचो गांवचो मिस्त्री म्हाका कितें भाशेन
आंश न्हेसोंक आमचे साल्वीक गायन करूंक आनी तेन्ना ती लातीन भाशेन आसलें तो म्हाका आपयतालो. त्या भायर हांव 6व्या पासाक वेरोन कांतार करतालो. हे भाशेन पवी सभेन इगोर्जेन हांव जायतो विसोड जाल्लो. हे भाशेन जायतो मोग पवी सभे म्हज्या काळजान रिगलो. इतलेंच न्हय, त्या भायर त्या काळार आमकां बरे शिगोणी बागेवंच आमकां पाद्री फावो जाल्ले. सादे जिवीत ते जियेताले, बरें उतर दिताले, बरी शिकवण दिताले. तांच्याय मार्गदर्शनान हें भावार्थाचें बी हें आपोवणेचें बी म्हजें काळजान वाडलें. आनी बाबडीनो सदांच हांव इस्कॉलाक वेतालो तेन्ना आमच्या शेजाऱ्याक एकलो जाणटो पाद्री आसलो, रिटायर्ड जाल्लो तो. आनी आपल्या बोलकां अर्तान तो जायते फावटी म्हणटालो, तोमे तूं पाद्री जातलोय मरे, अशें जायते फावटी तो म्हणटालो. पूण केन्नाच त्या काळार जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना केन्ना म्हज्या मनान तें वचूंक ना. पूण जायत घडयेक हो जण आसलो एक देवाचो उलो कसो म्हज्या कानार, तोमे तूं पाद्री जातलोय मरे. आनी जेन्ना हांव 12 वर्सांचो जालो तेन्ना एके भाशेन हो ताळो म्हज्या कानार अदीक सादलो. आनी जेन्ना म्हजें हो आवंडो म्हज्या आवय बापायक हांवें कोडीत केलो, सगलो तेंको सहकार तांचो म्हाका फावो जालो. आनी भाशेन बाबडीनो सालिगांव पिल्यांचे धाकटे सिमनारीन म्हजी आकारणी जाली. ताजे उपरांत व्हडले सिमनारीन रायतुरा थंयसरूय 7 वर्सां आकारणीची हांवें केल्या उपरांत 13 वर्सां आकारणी घेतल्या उपरांत देवान म्हाका हे याज्ञीकपणाचें देणें फावो केलें. खरेंच म्हज्यान म्हणूं येता, देवाच्यो वाटो आमच्यान समजूंक जायना. जशें पळय आयचें पयलें वाचप इसायास प्रवादी पुस्तकांतली आमकां उगडास कोत्ता. देव म्हणटा, जशें मळब पृथ्वे वयर ऊंच उदता ते भशेन म्हज्यो वाटो म्हजीं चिंतनां जावन आसात. बाबडीनो, कोण भाशेन देव मनशांक विसून काडटा तें आमच्यान ताजो थाव घेवंक जायना. जशें हांव सुरवातेच्या उतरांनी तुमकां जेरेमियास प्रवाद्याच्या आपोवण्या विशीं उगडास कोत्तालो. जे भाशेन देवाचें आपोवणें जेरेमियासाक आयलें, कुसव्यान तुका आकारच्या आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मच्या आदीं हांवें तुका संस्कारलो. पूण बाबडीनो, आवयच्या कुसव्यांतूच तावन हें देवाचें आपोवणें जावन आसा. पूण गरजेचें म्हणल्यार हें आपोवणेचें बी तर वाडटलें जाल्यार फावो तसलें वातावरण आमच्या कुटुंबांनी येवजूंक जाय. तशें परी आमकां आमच्या परिशदेचो दाखलो आमकां उगडास कोत्ता. दर एक कुटुंब जावन आसा देव आपोवणेचें पायणें. एवरी फॅमिली इज अ क्रेडल ऑफ प्रिस्टली एंड रिलिजियस वोकेशन्स. म्हण गरजेचें म्हणल्यार आमचें कुटुंब जावंक जाय असली पायणी देव आपोवण्याची दुबाविणें. ही आमची फिरगोज देव आपोवण्यांनी सुफोळ जाल्ली फिरगोज. जायतीं देव आपोवणी आमच्या कुटुंबांतलीं हे फिरगोजेन आमकां फावो जाल्यान. आमच्या कुटुंबाच्या आवय बापायनी आपल्या पुतां दुवांक जेजूच्या वावराक पवी सभेच्या वावराक मोळ्यान तांणी धाडलेलीं आसात. ही आमकां एक खुशालकायेची खबर. पूण तरी आसतना जेजूचो मोडो व्हड. जशें परी जेजू आपल्या शिसांक उगडास कोत्ता, पीक तर खूब पूण वावराडी थोडे, देखून पिकाच्या दोनया लागीं आपले लुवणें मोडणें वावराडी धाड म्हूण मागात. पूण बाबडीनो, पयली सुवातेर गरजेचें म्हणल्यार आमची मागणी, आमचें सॅक्रिफीस जी आपोवणे खातीर आमी करची गरज. दिसता दिसपटी आमच्यो गरब्याचो तेर्स कोत्ता तेन्ना, गरब्याची मागणी कोत्ता तेन्ना कितें भाशेन आमच्या ह्या मागण्यांत देव आपोवणे खातीर मागुया. आनी जरी तो देव आमच्याच कुटुंबांतलीं भुरग्यांक तो देव आपयता ह्या व्हडत्या वावराक, सगलो तेंको सहकार बाबडीनो आमी दिवंक वावरुया. दुबाविणें देवाचें आपोवणें जावन आसा एक व्हड देणें. आनी हाची वाचपाय आमकां आजून उगडास कोत्ता. आयच्या शुभ वर्तमान हांवें आयकलां, तो भाटकार मानाय सोदूंक येता. पयली सुवातेर सकाळच्या पारार 6 वरांचेर ताका मानाय मेळटा, तो आपल्या मोड्यान धाडटा. उपरांत 9 वरांचेर परत तो वेता. ते 9 वरांचेर आसले ते बेकार आसले, तांकांय आपल्या मोड्यान धाडटा. उपरांत 12 वरांचेर वेता, तांकांय आपल्या मोड्यान धाडटा. 3 वरांचेर वेता, तांकांय आपल्या मोड्यान धाडटा. निमाणें 5 वरांचेर 6 वरांचेर काम सोंपता. पूण 21 वराक लेगून तो मानाय आपल्या मोड्यान धाडटा, कित्याक ते बेकार आसले. आनी बाबडीनो, जेजूच्या काळार जरी तर एक वावराडी ताका तो त्या दिसा काम मेळूंक ना,
ताची गोरकान ताची भुरगीं उपाशी उरतेलीं आसलीं. आनी जशें परी लेवी शास्त्राचें पुस्तक सांगता तशेंच बूक ऑफ ड्युटरोनॉमी सांगता की दिसवडो मानाय ताचे पागार त्याच दिसा फारीक करूंक जाय, कित्याक ना जाल्यार ती राती दुसऱ्या दिसा ती उपाशी उरतलीं. पण बाबडीनो, आमी पळयता ह्या वोपारींतल्यान कोण परी हो भाटकार सगल्या मानायांक एक सारकी तो वागता. निमाणें 1 वर पासून काम केल्ल्याक जशे परी पयल्या वावरड्यांक ताणें कबलात केल्ली 1 दिनार फारीक करूंक, तेच भाशेन निमाणें 1 वर वावर केल्ल्यांक तो तितलोच दुडू फारीक करता. आनी हें पळोवन पयले वावरडी गेल्ले ते गुणगुणूंक लागतात. पूण दोनी म्हणटा हांवें कांयच वायट करूंक ना, हांवें ओनीत करूंक ना. तुमचे कडेन हांवें कबलात केल्ली तितलें हांवें तुमकां दिलां. दुसऱ्याक हांवें सुबेज दिलें जाल्यार तुमचो दोळो कित्याक फुटलो? बाबडीनो, एके भाशेन हे वोपारींतल्यान जेजू दाखयता देव असली तोर करिना. देव आपल्या उदारपणान आपली देणी वांडटा. देव आपल्या उदारपणान आपल्या आपोणे दर काळार तो फावो करता. एके भाशेन वोपार कितें भाशेन जुदेवांक लागू जाताली, कित्याक पयलें आपोणे जुदेवांक पावलें, पयलें देवाचें उतर जुदेवांक पावलें, पयली सोडवणेची बरी खबर जुदेवांक पावली, उपरांत सगल्या मनीसकुळाक पावली. म्हणून खंयच्याय काळार जावं देव आपयता आपल्या मोड्यान वावर करूंक. आनी देखून गरज आसा ह्या देवाच्या आपोवण्यांक आमी आयतीं आनी उक्तीं आसूं. आनी देवाचें आपोवण देव तर आमकां आपयता, आमच्या भुरग्यांक तरणाट्यांक तर आपल्या मोड्यान कितें भाशेन यादनीक आनी मोडभाशी कशें वावर करूंक आपयता, जाल्यार तांणी उदार मनान तांणी फुडें सरूंक जाय. जेजूच्या शिश्यांनी अशेंच उदार मनान जेजूच्या उल्याक जाप दिलो. ताचे उपरांत जायते संवसारभर यादनीक कशे मोटवाशी कशे जेजूच्या उल्याक जाप दिवन उर्बेन जेजूच्या मोड्यान वावर करतात. ते भाशेन आमकांय असलेच उदार काळजाचे तरणाटे आमकां फावो जावं, जेजूच्या मोड्यान वावर करूंक उदारपणान फुडें सरतले आमकां पाद्री माद्री फावो जावं ह्या मिसान किरीत भाशेन मागुया. आनी आमचे फिरगोजीचे कुटुंब देवाच्याच हातान घालुया. देवाचेच खुशी जाल्यार आमचे फिरगोज जे आपोणांनी सुफोट जावं आनी आमकां बरें भाग्यवन आनी शेगुणी पाद्री माद्री फावो जावं ह्या मिसान खतखत्यान देवा लागीं मागुया. सगळीं बिरोया. देवाच्या उतरांतल्यान आमचो बाबार्थ जिवो जाला. होच बाबार्थ आमी सगळीं सांगाती उसारुया. स्वतमंत देवाक, सर्वपिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे एकल्याच पुताक आमच्या सुयाक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सांबावलो, आंकवार मारयेंत जावन जल्मलो, पोंस पिलाता काल ताणें कोस सुसले, ताका क्रुसार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार सोडलो, सर्वपिदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. देवाच्या उदारपणाचेर आनी दोळायेचेर पातयेवन आमची मागणी कितें भाशेन देव आपोवणे खातीर बापा मुखार दवरुया. आमच्या पाप साहेबान बिस्मांनी तशेंच पाद्री माद्रींनी आपल्या जिविताच्या देखींतल्यान देवाच्या राजाचें बीत मनशाच्या काळजांनी तशेंच तरणाट्याच्या जिवितांत ओपोवंक तांकां जेजूचो मोग चाखूंक दिवंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं विस्वासान मागुया. Donia deva, aikam sotalo, mukti ponan mataulo. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी सदांच आपले निस्वार्थी सेवे वरवीं आपले पोरजेच्या बऱ्या खातीर एकवटान आनी माये मोगान वावरूंक जेजूची शांती आपल्या वावरा वरवीं सगल्याक शिंपडावूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Donia deva, aikam sotalo, mukti ponan mataulo.
सगळ्या आमच्या शिक्षकांनी देव संदेशकारांनी आनी आमचे आवय बापायनी देवा मुखार आपली जबाबदारी वळखून भुरग्यांक सदांच स्वताचो मोगाचो आनी बोगसोण्याचो रस्तो दाखोवंक तांकां बापाचो आदार मागुया. Don Yadecha Hakam Sotalo Bhakti Pornan Mataulo. आयच्या काळार भुरग्यांनी तशेंच तरणाट्यांनी आपल्या चालत्या जिवितांत संवसाराच्या बुलोवण्याक पाट करून देवाचें आसणें आपल्या शेजाऱ्या सवे अणभवूंक आनी ताची सेवा करूंक पाद्री माद्री आनी मोटवाशी जावन फुडें सरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Don Yadecha Hakam Sotalo Bhakti Pornan Mataulo. फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उप्रासला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायते उचांबळाय भितर सरल्या. लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कोश्टवता आनी 5 लाख अदीक लोक मेला. ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोंसणीकाय आनी गोठाय, पिडेंत कोश्टवतल्यांक बेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. Don Yadecha Hakam Sotalo Bhakti Pornan Mataulo. हे वेळार ओगेपणान आमचे खासगी गोरसो देवा मुखार घालतना कितें भाशेन आमी तुमकां उलो मागता. आमचे पासत कितें भाशेन मागूंक आमकां देवान आपोवणें फावो केलां हें मुण्यारपण चलोवंक आमकां बरी भलायकेची आनी हे देण्याची गरज हो आदार ही देणी आमकां फावो कर म्हूण मागात. दोयाळ बापा, कालतिकायेन तुज्या भुरग्यांनी केल्ली मागणी दोयेन आयकून घे आनी आमच्या मागण्याच्या जिविता वरवीं देव आपोवणी कुटुंबांतल्यान उत्पन्न कर म्हूण आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. Yanni kundok somor vita Amshi monam somor kuya Atmi kundok doyar kota Kalsa amshi doyar korya Katika karos betoita Ami amshi jin betoya Krista rokoto kondita Pion kami aitin sangya Sorkin chevon toyar satle Buktan marug lagi sorya Krista rokot pion satle Amsha atmiang dados korya मोशा बाबांबुडीनो हे आमचें बलिदान सत्परविदार देवा बापाक मानता दसलें सामण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेचे आदेवाक सर्वेस्पर मानून घेवन मोगाळ बापा, तुजे पोरजेची मागणी आनी दानां मोगान स्विकार कर. तुज्या पवित्र गुटांचे मुण्यारपण चलयतात तांची संख्या वाडय आनी तुज्या मोगान आनी सेवेन तांकां बाळगून दवर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्को तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराकाय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास दिया. वय अशें आमी करूंक फावो.
सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व विदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या कायद्याचो आपल्या पास्कांच्या गुटा वरवीं अजापांचें अजाप ताणें केलें पातकांतली आनी मोन्नांतली आमकां सोडून हो व्हडतो मान आमकां जोडून दिलो वेंचून काडलेली कुळी यादनिकी राजकुल पवित्र राष्ट्र आनी तुजी काशा पोरसां आमी जावंक पावल्या सर तांय आतां आमी तुजीं कर्तुत्वां परगट कोत्ता कित्याक काळोखांतलीं भायर काडून तुज्या विचित्र उजवाडाक तुवें आमकां आपयलें देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सर दरबारां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Covid, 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 Dorbarazzo, Sorvis Portu, Covid, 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 Dorbarazzo, Sorvis Portu, Sorgani Sosarbona, Tu seas voi bofan, sorgi, tu casoi soi, solves poracina vieta, vietata casoi, sorgi, tu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात Bavartaco gud porgotuja. Somia Jesu ami hondo katao, ani hekal shitle bieta, title palki tu oi bovam Jesu, amin tu she moron porgotao. जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरमणीची काल सुखां समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराक एकटेवेचे दिसताले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी कणसेस आमचे बैठून बापा विलेकरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्शांतपणाचो भरोसो धरून नाल्यार त्या आमच्या भयणी बाबांची काकी कर ताका तुजे इश्टागतीन नाल्ल्यान समेस्तान तुज्या पळसळी मुखार माड फुड्यान फावो कर
आम्हा समस्तांची दया करून मागता आमकां मरे देवाची मागीर सांगाती ज्या पती भगवान जुजे भगवान दोता सरकारान तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर साजण्या सुखांत आमकां वांटो दी तां सांगता आमची सांगता तुजी महिमा बघून गावून आमकां फावो कर तुजे क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं Teo Jesu vorbi, Teo Jesu sagata, Teo Jesu tai, Povitratnecha ekponan, Sorpodvedar Bapa, Sorvondonani voivotuka, Sasna cha sasna. Amen. पीक तर खूप पूण वावराडी थोडे देखून पिकाच्या दुनिया लागीं आपले लुणें मुळणेक वावराडी धाड म्हूण मागात हो जेजूचो हुस्को आमचो करून कितें भाशेन जेजूच्या मोळ्यान वावर करतले जायते यादनीक आनी मोठभाशी फावो जावन जेजून शिकयलेल्या मागण्यांतल्यान बापा लागीं मागुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करुणेच्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वनरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओतरेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुमच्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या ससनान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिलये संवसाराचें पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शिलये संवसाराचें पाप काडटले आमकां शांती दी. क्रिस्ता तुजी कुळान रगत आमी सेवंक येता ती आमचेर सुट्टी आनी खास सडिना जावं पूण तुजे काकलुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओंकक दी. हो जेजू आमचो सुरवंडार जो आमकां आपल्या मोड्यान वावर करूंक फाटयता. इश्ट देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं जावन आसा सुभागी. सुमया ते म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. बसुया.
लोक संपर्क साधना वरवीं हे मिसान वांटो घेतलें पासत आमी कितें ते मागणें ओतमीक कमिन्या आमी म्हणटा मोशे जेसू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता सोगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शिवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हजें काळजान ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता तुजे सरशिलो कडसरून केदींच म्हाका निर्मू नाका आमेन प्रार्थया सर्वेस्पर आमच्या बापा सर्गींच्या जेवणान आमी दादोशी जाल्या तुवें पवित्र सुबेच्या शेतान वपलोलें बी ह्या मोगाच्या संस्कारा वरवीं किल्लून वाडो आनी जायते तरणाटे तुजे साकरेक लागून आपल्या भावा भयणांची सेवा करूंक मुखार सरूंक हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं तुमचे सवे आसूं. सर पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. बसून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार. Jésus volia công lao, Jesus xóa đi vô lao, sorgi down to the Lord, sorrow makalo. Jesus volia công lao, Jesus xóa đi vô lao, sorgi down to the Lord, sorrow makalo. Vole hao di xie li, tu ca tu con ge li, tu je dai vot maka, voi sorum sonaka. Vole hao di xie li, tu ca tu con ge li, tu je dai vot maka, voi sorum sonaka.